दास कामतीन एक स्टेटमेंट केल्लो. कला जें आसा आमचें HTC, हे HTC आसा तें इलिगल आसा म्हणून, बेकायदेशीर म्हणून. हांव ताका सांगूंक सोदतां, तो जें उलयता ताका कितें तितूंतल्यान साध्य करपा जाय म्हाका खबर ना, पूण अभ्यास करनासतना खंयचे तरी कोणें दिल्ले इन्फॉर्मेशनाचेर हें उलोवप हें बरोबर जायना. आनी म्हणून ताणें हे विशयाचेर अभ्यास करून उलोवचें. आमचें कॅबिनेट डिसिजन आसा, आमचें नोटिफिकेशन आयिल्लें आसात, ऑर्डर जाल्ले आसात, सगळ्यो गजाली सरकारान बरोबर पूर्ण केल्ले आसात. आनी म्हणून हें खातें सरकार हितून खातें तयार करतना बेकायदेशीर म्हणून असो विशय आसूं शकता काय कितें म्हणून आरोप करता आसतना खंयचोय विशय घेवप आनी ते आरोप करप आनी सरकाराचें नांव बदनाम करप हें बरोबर न्ही. हांव तेणें म्हाजे आनी एकदां अशें एक दोनदां तेजे म्हाजे संदर्भान उलोवपाचो प्रयत्न केलो. ताका अभ्यास कमी आसा. आमी खंय कृती करतात आनी ते कृती केले उपरांत खंय तरी कितें निमित्त धरून तो जो उलयता पळय न्ही तें बरोबर न्ही. तें ताणें परत ताका आव्हान करता की ताणें हेजो पूर्ण अभ्यास करचो आनी ताजे नंतर उलोवचें. आनी त्या संदर्भान जे डॉक्युमेंट आसा हे डॉक्युमेंट हांव तुमच्या हातान दिवंक सोदतां की जेणे करून तुमकांय मुखारली स्टडी करपाक मेळटली.